महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, ससनाच्या राया अमर अदृश्य एकल्यास कर्या देवा, तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. कुरड्यांक दिश्ट दिल्ल्या देवा, मोन्यांक उलयशें केल्ल्या, बेऱ्यांक आयकशें केल्ल्या, तोंट्यांक सलाशें केल्ल्या, मेल्ल्यांक जीव केल्ल्या, पिडेस्तांक गूण केल्ल्या, पत्क्यांक बक्षिल्ल्या, देंवसारांक धांवडायिल्ल्या, हजारांच्या हजार लोकांक उंड्या माशल्यान ददोशी वाडिल्ल्या, उदक आशिल्लें वायन केल्ल्या, बिजूट दर्यो शांत केल्ल्या, दर्याचेर चलिल्ल्या, पेद्रूक त्या दर्याचेर उदकाचेर सोलोवंक फावो केल्ल्या, बियान भियेल्ल्या वेळार बुडिल्ल्या पेद्रूक वयर काडिल्ल्या, माशाच्या पोटांत तावन जोनाक भायर हाडिल्ल्या, त्या सुक्या हाडांक जीव दिल्ल्या, परत तांकां स्वास घालन तुजो आत्मो घाल तांकां सलाशें केल्ल्या, पुर्वजांक दिसाक कुपाचो खांबो, राती उज्याचो खांबो जावन वाट वेल्ल्या, अरण्यांत ते 40 वर्सां मन्ना लवे दिवन तांकां जादोशी पोसिल्ल्या, खडपातावन उदक वळयलेल्या, तांबडो दर्या 2 अर्दां कर सुक्या धरणे वयल्यान इस्रायल परजेक सलाशें केल्ल्या, त्याच दर्यांत दुस्मानाक बुडोवन नाश केल्ल्या, अब्रामाक आनी साराक उतार प्रायर भुरग्याचे देणे फावो केल्ल्या, शद्राक मेशक अबेदनगोक उज्याच्या आगटांतले राखल्या, सिंहाच्या दोलींत दानियेला मुखार त्या सिंहाची तोंडां बंद केल्ल्या, सर्वेस्परा तूं एकलोच जावन आसाय वय थंयसर भरण्यांत तेल खाली जायनाशें केल्ल्या, आनी त्या मडक्यांत पीठ खाली जायनाशें सदांच ददोशी मापान तुवें दिल्ल्या, सर्व बरें केल्ल्या सर्वेस्परा देवा. सोम्या जेजू तुका अर्गां दिता. वय सोम्या, ह्या वेळार तुजें उतर परगट करूंक तसो तुजो पवित्रत्मो म्हजेर आनी हांगासरल्या हर एकल्या भावांचेर तूं धाड आनी धैर्यान सोम्या तुजें उतर परगट करूंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. तूं सत मनसी तर देवाची महिमा देखतलोय. तूं सत मनसी तर देवाची महिमा देखतली. जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कशीं आसात मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो? सकाळीं तावन कितें खावन आशिल्ल्यात तुमी? कोणाक खावन आशिल्ल्यात? जेजूक आमी खावन आशिल्ल्या वय मू. कशें तुमी केलें? देवाचें उतर कशें वाऱ्यार केलें? ना. पळया, आज जेजू कशी व्हरता. देवाचें उतर आमी खायजय. कशें खायजय? आमच्या कुडींतच वय मू. कूड जर तर ना जाल्यार देवाचें उतर तुका आयकोंक जाता गी, खावंक जाता गी, सेवंक जाता गी, चिंतूंक जाता गी. खाली कूड आसल्यार जाता गी. कसली कूड आसत जाय? जीव आसली कूड आसत जाय. देखून मेल्ली कूड जायना. देखून जेजू कशी व्हरता. आज हांगा आसल्या आमकां हर एकल्यांक खंयसर आमी मेल्या पळय थंयतान जेजू आमकां आज उठयता. उठयला पूण तो आनीक कोणी मेल्या जाल्यार तो तांकां थंयतान उठयता. कित्याक आमी पळय जेजून 10 कोडकारां बरें गेल्लें वय मू. पाटी आयलो कितलो? एकलो. आमी त्या 10 कोडकारां भितर कोणसो जायजय? पाटी आयिल्लो जायजे वय मू. पूण जेजू कशी व्हरता एकल्यांनी 10 जाणांनी पाटी येयचे म्हूण. देखून जेजू भलायकी कित्याक दिता की म्हळ्यार भलायकी तुका दिता कित्याक तुवें संवसारांत जियोवच्या खातीर न्हय, बगार सोम्याची महिमा तुवें गाजोवच्या खातीर तुका तो भलायकी दिता. पळया, सारकें चिंतून व्हरा. 10 जाणांक जेजून भलायकी दिल्ली कोडकारांक वय मू. महिमा कोणें दाखयली? एकल्यान. तांकां कित्याक म्हणी बऱ्याक पडले? संवसारी रितीन बऱ्याक पडलें जावं पुरो. पूण मोगाच्या भावा बिणो ताका एक दीस तें खंयच्याकच उपकाराक पडचें ना. कित्याक कूड खंयच्याकच उपकाराक पडना. म्हाका उपकाराक पडटा कितें? हांवें उलयल्ली उतर. देखून जेजू पळय आनी आज आमची कूड ती बऱ्या भलायकेन आसा जें म्हूण जेजू कशी व्हरता. कित्याक ह्या कुडींत आमी देवाचें उतर आयकोंक आसा. तें उतर आमी स्विकार करूंक आसा. जेजूच जावन आसा. जिविताचो उंडो मांस आमी खावंक आसा वय मू. जरी कूड अस्क जाल्यार आमकां मांस खावंक जाता.
आता ते मास आता हिंदी गलय आमकां दुकराचें मास म्हणजे मास फेवरेट दुकराचें मास तुम्ही खायनासतना राव म्हाका हांव कांय सांगना तें म्हाका मास आतां म्हाका दांतच ना जाल्यार हांवें साबोंक जाता कोणी म्हाका साबण दिता ते आतां कोणी साबण दिना दिला ती हांव खाता तांणी साबण दिल्लें देखून मोगाच्या भावा म्हणून हे दांत गट आसचे की नाका निज्ज गट आसचे की नाका त्याच प्रमाणे तुवें आनी हांवें कुडींत घट्ट आसचे कितें आसचे कुडींत घट्ट आसचे कित्याक सांगता म्हळ्यार म्हजी सासू माई पयल्या खळान सांगयताली मागण्याक तुमकां कळीत आसा आतां ती काल पळया आमगेर आसा एकलीच आसा थंयसर पळया काल सांजेर रेतीर जावन आमी घरा गेल्या घरा दुव आशिल्ले तर दुवेन म्हळें माय च्या पियेले माय तुका च्या नाका गे माय ना म्हाका च्या हांव पियेली कोणें करून दिली दिव्याम टायम करून दिवं ना म्हणून म्हळ्यार तिका उड आसना केदळागी कर दिल्लो आसता ती सांगता कांय उड आसना म्हाका च्या भावा म्हणून प्राय जाताना कुडींत अस्क जाता वयमू पूण कुडींत बोळ आसतना ती आसली गी ना आज आमी कुडींत बोळ आसा देखून हांगा बसून आसा वयमू आमकां उड आसाची सकत नाल्यार हांगा बसून कांय फायदो आसा म्हाका सांगा देखून जेजू कितें म्हणटा आमी कुडींत आसां जिवंत आसां पूण आज आत्मो आमचे थंय कुडी भितर येता म्हाकाच्या भावा भयणीनो एक उडास करा देखून त्या आत्म्यान आमच्या कुडी भितर येवच्या खातीर ही कूड घट्ट आसचे खाली मासान घट्ट आसचे पयल्या पावना तूं जेजू भलायकी दिवंक खुशी व्हरता तुका आनी म्हाका खंयसर आमची भलायकी पाड जाल्या खंयसर आमची भलायकी म्हळ्यार आमी खंयसर मेल्या कित्याक लाजाराक मेल्ल्याक उठयल्लें कोणें आज आमी खंयसर मेल्या पळया तेन्ना उठचे म्हूण जेजू खुशी व्हरता देखून ह्या कुडींतच आमी जेजू घेवंक आसा देखून जेजू आमकां कुडीची भलायकी दिवंक खुशी व्हरता आनी कुडीची भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत एक सत्राय आसा आयकूंक खुशी व्हरतात गी आयकूंक खुशी व्हरतात गी नाल्यार कुडीची भलायकी नाका नोगोतूम आसा जर जेजू तुका कुडीची भलायकी दिता जेजू सवय तुवें रावच्या खातीर ताची महिमा तुवें गाजोवच्या खातीर तुजो वेळ सोम्याक दिवच्या खातीर ह्या खातीर तो तुका कुडींत भलायकेन घट्ट दवरता आमकां कुडींत भलायकी मेळटना मागीर बाय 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 न्ही ऐका आमी कश्टांत आसा जाल्यार मोगाच्या भावा म्हणून भिये नाकात तुमी कश्टांत आसात पिडेंत आसात म्हणून आयकलां निरासपण आसा जाल्यार तुमी कोणी हांगा आसली भिये नाकात तुमकां सगळे हांतल्यान भायर काडचो एकलो आसा जर तुमी कश्टांत जर हांगा तुमी बसल्या जाल्यार तुमचे कश्ट निवारचो एकलो आसा कोण तो वडो आमकां वडो आमी ताचें मास केलां वय की न्ही तें मास पळय आतां आमच्या भितर कशें तें आमकां भलायकी हाडून येता पळया जिविताचो उंडो जेजू वय मू आमकां आयका आमी कोणाची वळवीक उलयचे सर्वेस्पराची म्हणजे सोम्याची वळवीक उलयचे वय मू आतां आयका एक उतर इतिहासाचें दुसरें पुस्तक आवास्वर 15 1-4 वास इतिहासाचें दुसरें पुस्तक आवास्वर 15 1-4 ते हेडिंग वास धार्मिक सुदारण कितें खंयच्या धर्माचें सुदारण खंयच्या धर्माचें सुदारण आज तुजें आनी म्हजें सुदारण जायचें मोगाच्या भावा भयणीनो आनी कोणाचें सुदारण जावंक आमी पळोवचें नाका कोणाचें सुदारण आतां हांगा बसल्या आमचें सुदारण आतां आयका 1-4 म्हणसर आयका ओदेदाच्या पुता अजारियाचेर देवाचो आत्मो आयलो तो आसा लागी कितें परत सोकास वास ओदेदाच्या पुता आजारियाचेर देवाचो आत्मो आयलो देवाचो आत्मो राव आतां देवाचो आत्मो कोणाचेर आयलो आजाराचेर आयिल्लो केदाळ आयलो तो जिवांत आसलो गी ना खंय आयलो कुडींत आयलो वय मू कूड जावन आसा देवाचें मंदीर तुमी आयकलां सारकें कळीत आसा पळय वास हजारेचेर आत्मो आयलो तो आसा लागी गेलो आनी ताणें म्हळें आसा आनी तुमी जुदाचे आनी बेचमेचे कुळयेच्या सोमेस्तानू म्हाका आयका पळय हांगा आसल्या बसून आसल्या हरी एकल्यांचे आतां थकले सगळे वयर दवरा सोम्याक पळया म्हाका पळय नाकात कोणाक पळयचे सोम्याक तुमी पळयचे तुमकां मुखारी कळटलें आतां वासे तुमी सर्वेस्परा सोवे आसा सर तुमी सर्वेस्परा सोवे आसा सर सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसतलो आयकलें गे सारकें एक उतरां गमन दिया ही उतर म्हजें न्ही जिवीत दिवचें उतर कितें जावन आसा हर एक उतर सकाळीं तुमी आयकलां हर एक उतर
जिवीत दिवचे उतर मगाच्या भावा भयणीनो. आणि परत सर्वेस्पर सवय असल्या रे तुम्ही सर्वेस्परा सवे आसा सर, हा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसतलो. जर आम्ही सर्वेस्परा सवय आसाव, सर्वेस्पर सवय बसताव, सर्वेस्परस आमचे सवय बसतलो. कितले सत पळया. जर सर्वेस्पर तुझे सवय असा, सोमी तुझे सवय असा, तुवे मागची गरज ना मगाच्या भावा म्हणून. सकाळी भावान सांगला वय आम्ही मागजे वय, पण निजाय की तुका बरवसो आसा जाल्यार देव म्हज्या जिवितान सगळें बरें करता म्हणलो बरवसो. तुझ्या योजनेप्रमाणे सर्वेस्परा जाव म्हूण कशें मर्याद म्हळे वय म्हळ्यांग वय ना म्हळांग ना तुझ्या शब्दाप्रमाणे. आज त्या शब्दाक आम्ही ऐकला कोणतो शब्द जेजू जावन असा शब्द मरियन त्यात जेजूच्या शब्द जेजू म्हणल्या शब्दाप्रमाणे तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे तो जालांगी ना. आज हांगा आसल्या भावा भयण्यानो यांचं उतर तुका आनी म्हाका. आनी मुखार वाच. तुम्ही ताका सांगशात जाल्यार तो तुमकां सांगतलो. ऐकलें गे आमी केदाळा भायर पडता गोंयच्या भाशेन भायर पडचें म्हळ्यार अंतरलो म्हणल्यार कितें वाचलें. तुम्ही ताका सांगशात जाल्यार तुमी ताका सांगशात जाल्यार रे तो तुमकां सांगतलो. तो तुमकां सांगतलो. आमकां कोणी सांडिना. आमकां कोणी आमी देवाक सांगता. जेन्ना आमी देवाक सांगता आमी पिडेस्त जाता, आमी निद्रेस्त जाता, आमी अस्क जाता. कित्याक सोम्या सवय आमी सदांच बळवंत म्हणटा सांपल. आज तुमी कोणा सवय बळवंत. मरिय सवय, सांता सवय, जेजू सवय आमी बळवंत. हे धैर्य घेया. आनी मुखार जायतो काळ इस्रायल परजेक खरो देव नातलो, शिक्षण दितले याजक नातले. म्हाकाय नातिल्ले. जायतो काळ म्हाकाय नातिल्लो. खरो देव कोण म्हूण म्हाका कळीतच नातिल्ले. स्पश्ट बरोवन दिता न्ही जुवांच्या पयल्या पत्रां अवस्वर 5:20 न्ही एक पुढे ऐका कित्याक गरज आसा पळय. देवाच्या पुतान हा. संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला. पळया खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिलां. आमी खऱ्या देवा सवे आमी आसाव. खऱ्या देवा सवय आसा. कित्याक देवाच्या पुता देवाच्या पुतान जेजू क्रिस्त सवे आमी जेजू आसाव. क्रिस्त सवय तूं आसाय जाल्यार तूं खऱ्या देवा सवय आसाय. जर जेजू क्रिस्ताक सोड आनी कोणा सवय आसल्यार तूं खऱ्या देवा सवय नाय. कित्याक यांचं उतर पळय. आतां वाचपाटी वाचतें वळू. जायतो काळ इस्रायल परजेक खरो देव नातलो, नातुल्लो शिक्षण दितले याजक नातले, पळय ह्या जागी नातिल्ले. आणि धर्मशास्त्र नातले. आ, पूण पूण कष्टांत असताना कष्टांत असताना ती सर्वेस्पराशी इस्रायलाच्या देवाशी परतली. पळया कष्टांत असताना ती सर्वेस्पराशी म्हणजे इस्रायलाच्या देवाशी ती परतली. आणि ताणी ताका सोदलो. आणि ताणी ताका सोदलो. देखून देखून तो तांकां मेळ्ळो. देखून तो तांकां मेळ्ळो. पुरो. जर तूं सोम्याक सोदून येताय जाल्यार कश्टांच्या वेळार पीड येत आसतनाय हांगा कितलीं जाणां पीड येत आशिल्लीं येवन बसल्यान गिना सोम्याच्या मुखार. आमकां कळीत ना पूण तांची पिडा तांकां आसा गी ना. म्हाका आसा गी ना. तुमकां आसा गी ना. खंयची म्हणजे ल्हानपणी आसा गी ना. दूख आसा गी ना. दूख आसतलीच म्हणटा देवाचें उतर. ना म्हणटा जाल्यार आमी फटी मारता. म्हाकाय गांठीची तूं कठीण आसा पूण म्हाका ती कांय दोस्ताय. कित्याक दोशीना. कित्याक आमी खऱ्या देवा सवय आसा. कश्टांत तूं आयलाय हांगा येवनची सगळी कश्टांत. जेन्ना तुजे कश्ट आनी तूं सोम्याच्या पांया तळ येताय सोमी तुका मेळटा. आनी जेन्ना सोमी तुका मेळ्ळ्यार जिवीत असो उंडोस तुजे थंय जातलो. ते उतर वचन तेरा है प्रभु जीवन की ज्योति है. वचन तेरा है गुरु अनंत जीवन है. दिव्य वचन तेरा भक्ति से सुन लूंगा. मधुर वचन तेरा दिल से मैं मानू. ऐका आजच तू म्हज्या सांगाता वैकुंठात आसतलोय. ताणें सत म्हणल्यावर मी मात्र मगाच्या भावनो जाकेवान सत म्हणल्यावर मी मात्र आज म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो.
राय सर्गी सोमोजो. ती 4थी वळ परत वाच. पूण कश्टांत आसतना ती सर्वेस्पराशी इस्रायेलाच्या देवाशी परतली आनी तांणी ताका सोदलो देखून तो तांकां मेळ्ळो. मोगाच्या भावा भयणीनो खंत करिनाकात. केन्नाय ಜೀವಿತಾನ್ ಕದ್ಕಿರಣಾಗದೆ. ಈ ಮನೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಏಕ चिंता तुझ्या दोळ्या आमी आसल्यार तूं कश्टान तूं हांगा आयलाय तुका जेजू मेळ्ळा मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू मेळ्ळ्या मागीर तुका कश्ट ना देखून पळया न्ही कितें कंतार आसा ताळ व्हायल्यार काल सांगला न्ही तुमकां आतां अवकाश मेळ्ळा म्हज्या सांगात तुमकांय अवकाश काल फादराबांक खर न्ही लागीना. देखून वगत मोन्या जायनाकात कित्याक व्हडलो आयला मोन्याक उलयशें गेल्लो कोणें जेजून मोन्याक उलयशें गेलां बेऱ्याक आयकशें गेलां तोंड्याक सालाशें गेलां नासोंक येनातल्या नाशें केलां मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून हे कंतार म्हणटना ती कशें कळीत आसल्यार तुमी सुरू करयात. ना हृदया नी मंदिरवे ना मनसु नी आलयवे ना हृदया नी मंदिरवे ना मनसु नी आलयवे बा येसु बा बा इराबा बा येसु बा बा इराबा ಕತ್ತಲೆ ತೆಗೆಯಲು ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ಚಿಂತೆಯ ತೊರೆಯಲು ಬಲವಾಗಿ ಬಾ ಪಾಪವ ಕ್ಷಮಿಸಲು ದಯೆಯಾಗಿ ಬಾ ರೋಗವ ತೊಲಗಿಸಿ ಗುಣಪಡಿಸಬಾ ಶೋಧನೆ ಜಯಿಸಲು ಕೃಪೆಯಾಗಿ ಬಾ ಬೋಧನೆ ಮಾಡಲು ವರವಾಗಿ ಬಾ ವೇದನೆ ಸಹಿಸಲು ನರನಾಗಿ ಬಾ ರೋದನೆ ನಿಲ್ಲಿಸಲು ನೆರವಾಗಿ ಬಾ ವಾಕ್ಯವ ಕಲಿಸಲು ಗುರುವಾಗಿ ಬಾ ಶಾಪವ ತ್ಯಜಿಸಲು ಪ್ರಭುವಾಗಿ ಬಾ ಕರುಣೆಯ ತೋರಿಸಲು ದೇವರಾಗಿ ಬಾ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಲು ಕರ್ತರಾಗಿ ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ ಇರಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ಬಾ ಬಾ इराबा येता गी ना आई लागेल उतर ऐकलं मग इतिहास दुसरं पुस्तक आवाज 15:4 उडा सासा उरलोय. तो ताका आपयताना ताचे सस येताना तो तुजे सवे रावतलो मोगाच्या भावा भयणो. देखो त्या कांताना असं नाही ये ही कूड कोणाचे मंदिर त्या देवाचे मंदिर मोगाच्या. देखून हे देवाचे मंदिर आम्ही सुरक्षित संपूर्णपणे दवरूंक आसा की ना भलायकेन दवरूंक आसा की ना आणि ही कूड भलायकेन दवरतना जेन्ना ही कुडी तूं पवित्रपणान सांबाळतना तो पवित्र म्हणलो देव तुज्या कुडींत वस्ती करतलो. कूड देवाचें मंदिर वय पूण देव तुज्या थंय राव जाल्यार ही कूड नितळ जायचे मात्र न्ही तुज्या त्या आत्म्यान तुवें नितळ जावंक आसा. जें कितें वायट आसा जें कितें देवाक मानवना तें सगळें तुवें साडूंक आसा. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू आमकां केदींच पयस करिना बागार आमकां तो लागी हाडता वय मू. पळय कन्नಡ सांगचें जाल्यार ದುಡಿದು ಭಾರ ಹೊತ್ತು ಬಳಲಿ ಬೆಂಡಾಗಿರುವ ಸರ್ವ ಜನರೇ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ ಬನ್ನಿರಿ ನಾನು ನಿಮಗೆ ವಿಶ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಕೊಡುತ್ತೇನೆ. ನಾನು ವಿನಯಶೀಲನು ದೀನ ಹೃದಯನು ನನ್ನ ನೊಗಕ್ಕೆ ಹೆಗಲುಗೊಟ್ಟು ನನ್ನಿಂದ ಕಲಿತುಕೊಳ್ಳಿರಿ ಆಗ ನಿಮಗೆ ವಿಶ್ರಾಂತಿ ಸಿಗುವುದು. ನನ್ನ ನೊಗ ಹಗುರ ನನ್ನ ಹೊರೆ सुगम. ऐका मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवाजवर 11:20 आणि 8 20 आणि 3 सर मॅथ्यू 11:28-30 ऐका. येया मुझे सरशी सुमेस्त तुम्ही कष्ट तेल्यानो आणि वसन वावयतेल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. मुझे जू तुमच्या खांदार घेया आणि मुझे लागचे शिका कित्याक हांव बोळ्या
आणि खालत्या काळजाचो हा. आणि तुमका समाधान मेळटले. आणि तुमका समाधान मेळटले. जर या जेजूच्या पायान जर तुम्ही आयल्या जाल्यार निजाय की तुम्ही वरत्या मोगान वरतो त्याग करणं तुम्ही जेजूच्या पायान जर आयल्या जाल्यार मोगाच्या भावा म्हणून हे समाधान तुमचें जातलें. देखून ही कुर्पा आमी जोडूंक आसा. ल्हान भुरग्यापणारूच आमी सदांच जावन सगळ्यांनी पयले हे खंतार इस्कालान आमकां आयकूंक मेळटालें. कित्याक ते मागणे मोगाच्या मागण्या रुपार आमी ते इस्कालांत सुरू करचें आसलें. म्हाका उडास आयलो. देखून आज तुमच्या मुखार दवरता ते मागणे. तुमकां उडा भक्तीपणान म्हणचें मात्र थोडा येता म्हणून नाकात. काळजाच्या गुण्यात वचोन दी. त्या सोम्याची दिश्ट आमची ती दिश्ट सोम्याचेर पडोवन दी. आनी सोम्याचेर पडटना सकाळी आमी आयकलां त्या कुर्साच्या बलिदाना वरवीं आज बलिदान कसलें बलिदान ताणें भेटयल्लें त्या कुर्सार ते किळे ताच्या दोळ्यांत देंवल्लें रगत म्हणजे कसलें तें घडीत मुखार येवन दी एखाद्यार आयकत आसतना आनी ताची कुर्पा आमचे देंवतली मात्र न्ही. ताच्या त्या आमोलीक रक्तान आमकां तो दूद नितळ करतलो मात्र न्ही. आमकां कुडीच्या भलायकेन तो हाडटलो मोगाच्या भावांनी भयणीनो. ನಿನ್ನೊಲು ಮೇನ ಮಾಗಿರಲಿ ತಂದೆ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನೀ ನಡೆಸು ಮುಂದೆ. ನಿನ್ನೊಲು ಮೇನ ಮಾಗಿರಲಿ ತಂದೆ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನೀ ನಡೆಸು ಮುಂದೆ. ತಾನುರಿದ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಜ್ಯೋತಿಯನ್ನು ತಾನೀಡುವ ದೀಪದೊಳು ನೀನನ್ನ ಅನುಗೊಳಿಸು ತಂದೆ. ಕಾನನದ ಸುಮ ಒಂದು ಸೌರಭವ ತಾಸೂಸಿ ಸಫಲತೆಯ ಪಡೆವಂತೆ ಮಾಡೆನ್ನ ತಂದೆ. ಸಿರಿಯ ಸಂಪತ್ತು ಬೇಡ, ಯಾವ ವೈಭವ ಬೇಡ. ಸಿರಿಯ ಸಂಪತ್ತ ಬೇಡ, ಯಾವ ವೈಭವ ಬೇಡ. ನಿನ್ನ ಕರುಣೆಯು ಒಂದೇ ಸಾಕೆ ಮಗೆ ತಂದೆ. ನಿನ್ನೊಲುಮೆ ನಮಗಿರಲಿ ತಂದೆ. ಕೈ ಹಿಡಿದು ನೀ ನಡೆಸು ಮುಂದೆ. ನಿನ್ನ ಈ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಪ್ರೇಮದಲ್ಲಿ ನೀ ನೋಡು. ಈ ಮನೆಯು ಎಂದೆಂದು ನಗುವಂತೆ ನೀ ಮಾಡು. ನಂಬಿದರೆ ಭಯವಿಲ್ಲ, ನಂಬದಿರೆ ಬಾಳಿಲ್ಲ. ನಂಬಿದರೆ ಭಯವಿಲ್ಲ, ನಂಬದಿರೆ ಬಾಳಿಲ್ಲ. ಅಂಬಿಗನೆ ನೀ ನಡೆಸು ಈ ಬಾಳ ನೌಕೆ. ಯಾವ ನೋವೇ ಬರಲಿ ಎದೆಗುಂದದಿರಲಿ. ಯಾವ ನೋವೇ ಬರಲಿ ಎದೆಗುಂದದಿರಲಿ. ಸತ್ಯ ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆವ ಶಕ್ತಿ ಕೊಡು ತಂದೆ. ಸತ್ಯ ಮಾರ್ಗದಿ ನಡೆವ ಶಕ್ತಿ ಕೊಡು ತಂದೆ. ನಿನ್ನೊಲುಮೆ ನಮಗಿರಲಿ ತಂದೆ. ಕೈ ಹಿಡಿದು ನೀ ನಡೆಸು ಮುಂದೆ. ಕೈ ಹಿಡಿದು ನೀ ನಡೆಸು ಮುಂದೆ. भुरग्यां कांतार म्हणल्यार ना आज त्या सोम्याची खुर्पा मगाच्या भावा भयणीनो. देखून तुवें आनी हांवें सतमानी जय जेजू सगळे करूंक शकता. सत म्हणटात की म्हज्या जिवितांत म्हजो जेजू सगळें करूंक शकता ताच्या योजने प्रमाणे. म्हज्या योजने प्रमाणे सकाळीं बरें आमकां आयकूंक मेळ्ळां की ना. तुज्यो योजना म्हणजे तुजी खुशी कोणाक तुवें कळीत करीत जाय. त्या जेजूच्या कुशे प्रमाणे तुज्या जिवितांत जातलें, हें खंडीत घडटलें. आनी म्हज्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणो जर तर हें घडलां, हें सगळें जालां, सगळें देवाच्या योजने प्रमाणे. कित्याक हें सगळें जावंक आसा. पातकांत तावन गी, या वायटांत तावन गी, या दुबळेकांत तावन गी, या पिडे तावन गी, आनी खंयच्या निरसपणांत तावन गी तुवें पळोवन तुवें परत जेजू थंय रावंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून खंत करची नाका. कित्याक कितें सांगता जेजूचे उतार कितें सांगता.
तुवें खंत करची न्ही जुवांसो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 एक ऐका सॉरी जुवांसो शुभ वर्तमान जॉन चॅप्टर 14:1 तुम्ही कळवळची नाही देवाचेर विश्वास दवरा. हा पळया न्ही तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा. मगाच्या भावा म्हणू देखून आमची दिश्ट सदांच त्या सर्वेस्परांतय सौम्यातय आसूंक जाय. जर तुजी दिश्ट कश्टांती पिड्यांती सुखांती दुखांती ताचेर तुजी दिश्ट ठेवलेली आसूं दी खंसयली आसूं दी आनी जेन्ना ताचेर तुजी दिश्ट आसा तो तुका पळोवंत आसा तुजो हात धरत आसा. किर्तन 120 आणि 3 वळी 1 आणि 2 ऐका. श्याम 123 1 and 2 ऐका. तू सर्गी शिवासनार बसलाय तुझे कडेन म्हजे दोळे उबारता. तुझे खडे तुझे तै म्हजे दोळे उबारता. जसे साखराचे दोळे आपल्या धनियाच्या हाताचे लायलेले असतात जसे साखरणीचे दोळे आपले धनिनीचे हाताचे लायलेले असतात तसे आमचे दोळे तसे आमचे दोळे म्हजे दोळे सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकुळत करीसर ताचे लायलेले असतात. पळ्या देवान आमची काकुळत करीसर ताचेर लायलेले आसात. वय मू हे सत तुवें मानून घेवचे सत मानीचय. आज म्हाका कश्ट आयले कित्याक कश्ट आयले ना अशें म्हणा नाका. देवा म्हाका केन्ना सांगनाका सोम्या हे कश्ट म्हाका कित्याक म्हणा नाका. स्विकार कर कश्टांत हांव म्हज्या सोम्याक वळखलो म्हणटा. वय मू एक उतर ऐका. किर्तन 119 60 आणि 67 घे पळय वास. मुजेर कष्ट येवचे आदी म्हजेर कश्ट येवच्या आदी हांव वांगडी वाट धरून आसलो. ऐकलें की जेन्ना कश्ट येता तुका सारकी वाटून नीट वाटून येताय. म्हाका भाव म्हणून ग्रेस्त काय असल्या ग्रेस्त मनशा सर्गींच्या राज्यांत रिगोंक जायना. कश्ट येता ना मुजेर कष्ट येवचे आदी हांव वांगडी वाट धरून आसलो पूण आतां हांव तुझे उतर पाळटा. आता ह्या वेळार आतां हांव म्हाका तर तुमकां सांगता हांव आतां तुजें उतार पाळटा देखून हांव जिवंत आसा. आज हांव धैर्यान सांगता हें काळीज हें म्हजें कूड देवाचें मंदीर म्हणून सांगूंक शकता म्हाका भावा भयणीनो. 71 कितें ऐका. मुजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो. म्हजे कश्ट आतां तुमच्या मुखार पुरो दवरल्यार आपळे आतां हो एक वरी पावचें ना म्हाका कांय सांगूंक पावचें ना. पूण हांव आज सत म्हणटा सोम्या हे कश्ट आयिल्ल्या वरवीं आज तुज्या हातांत हांव भद्र आसा. म्हाका फाल्यांची बेना आयची बेना परवांची बेना खंयच्या मनशाची भिरांत नासतना आज जियोंक तुका आनी म्हाका जाता. सकाळीं तुमी आयकलां वय मू आमी कोणाक भिवंक आसाय कोणाक भियेत जाय. जर देवाचें उतर हर एक उतर एक सेवाक तुका तिजविता बेश्टयता या तुका बेंडता सवरता जाल्यार कित्याक पासत म्हाका भावा म्हाका सांगा कित्याक पासत. हे उतर तुका आनी म्हाका परत परत सवरता बेंडता जाल्यार तुवें आनी हांवें सोम्याक आनीक चड लागीं येवच्या खातीर आनी ह्या वरवीं तुजी कूड मातनी सगळो तूं जीवस तुजो तो बरो जातलो म्हाका भावा भयणीनो. दुसरी वळ परत वास. मुजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो. वळ्या न्ही कश्ट न्ही थोडे बेटी कश्ट येता एक ल्हान दाखलो दिता. हांव मस्कत आसलो त्या सोहार म्हणल्या एका जाग्यार थंय आमच्या मॅस आसलेलें अशें व्हडलें किचन मागीर किचना उपरांत परतून 2-3 कॅबीन आसतात आनी फाटल्यान फ्रिजर आसता. सांजेच्या वेळार हांवें सांजेर फाल्यांचें कितें रेशन आसा सांजेर हांवें तो वचून फ्रीज ओपन करचें आनी बुचाराक लातीफ म्हणलो बुचार पाकिस्तानाचो ताका खाण घेवचें येचें आनी पुरो सामान जालो पुरो जालें ताका भायर येयला मागीर हांवें तें दार घालचें लॉक करचें आनी येवचें फाटीं. म्हाका एक संवय आशिल्ली केदाळे पुरो फ्रिजराचें पुरो काम पुरो जालें न्ही ते फ्रिजराच्या फाटल्यान थंय अशें एक तें क्रेन घालून उखलचें ताका फाटल्यान गाड आसता तशें व्हडलें ताचेर बसचें बरें. तितलें म्हणटाना भितर बडा हेट चिंतलें काय सैतान म्हणलो गी त्या सोहार एरियान सैतान चड खंय हांवें पडलें थोडें अशें म्हणलें आयकलां सैतान खंय भितर असो मारता भितर खंय फुटल्याप जाता म्हाका. अरे म्हजें कितें जालें अशें फाटल्यान हेजें हांवें तितलें म्हणटा जालां कितें विशय कितें म्हळ्यार हांव तें बंद करून बुचाराक काण घेवन भायर सामान करून बंद करून आयलां. ताच्या उपरांत पळय आका इल्लें उडा विसरलो सांगू म्हज्या कडेन खंय भियेलो गी कालें वतना परतून गेल्लो परतून येवनाच्या भितर फ्रीज ओपन भितर गेला. भितर घेताना ती सरदार एकलो आसलो पंजाबी आमच्या कॅम्बसाचो चामचा म्हणटालो आमी ताका जाय जाल्यार प्रेझेंट तो चामचा तो. आनी कितें केलां
गेला वो गेलो आखा गुत्तू ना वो भितर फ्रिजरा भितर गेला आखा गुत्तूच ना वो दार कितें उगते आसा इलेक्ट्रिशियन परत तुबळयतालो वो गेलो आनी दार बंद कर वो सरला वो भितर अशें मारता म्हाका काल सांगता ना बाबा विकला सांगता म्हाका उडा येयलो तुका आज हांव फोन दाखलो दिता तुमकां अशें मारलें पळया अशें येवन हांगा भितर येताना वो अर्दो आयज मागीर आवाज ना असो असा आवाज अर्दो आवाज मू जाला सुमार वेळ जाला तितल्या पयस हांव हेजे म्हाकाय ते ताजे भितर मनीस पडला म्हणून तें येताना हांवें विचारलें ओ पाजी बंदा को कोई अंदर रखा क्या ऐसे ही सर ले नहीं फ्रीजर के पास कुछ गया क्या तुम हाँ फ्रिज ओपन था अरे ओपन था मैं बंद करके आया कैसा ओपन हो गया मेरे को मालूम नहीं सैतान है क्या मालूम अंदर सैतान है म्हणा अशें म्हणे तोय म्हज्या फाटल्यान लागलो चलो देख वचून पळयताना वो आयस जावन ऑलरेडी अर्दो जाला मागीर एक 5 मिनटां जाल्यार मागीर आमी कात दुसरे दिसा बुचारना आकात कात्रीच्या मिशनान रातीपाक आनी एका प्रोजेक्ट गेले तुमकां सांगला न्ही हेच्या पयलें आनी एका प्रोजेक्ट गेल्ल्या वेळार वारें वादळ आयिल्लें वो कामसोर केदाळे वो नमाज करनासलो वाऱ्याक हाचें कॅबीन तशें येद्या व्हडलें हाचें व्हडलो तो कॅबीन सगळें कॅबीन 200 मीटर पयस बुडुल्लें पेंकण मोडलें मागीर ताका धाडलो पळया मग हांव कित्याक दाखलो दिता म्हळ्यार जर म्हजे दाखले जायते साद असले गणिता हांव कित्याक सांगता जर तूं सोम्याचेर देवाचेर तूं विश्वास दवरताय जाल्यार खंडी जर मगाचे खंयच्या नमण्यान पळय देव राखता की ना ताका कसो राखलो कोणा म्हाका राखलो की ना आनी एक म्हजो भाव केरळ असो ताका पिड्स आसले आमकां खबरूच ना वो चिकन फ्राय करता व्हडल्या खाड्यांत चिकन फ्राय खाण जाला वो परतून चिकन घालतना वो पडलो बाणाल्याकूच सगळो बुडलो आमचो आनी एक कुक्क आसलो तो बिहारचो तो सगळो घाबरून गेलो थंय एक गोणी आली गोणी अशी घाली त्या तेलांतले बूळ अशें काडले म्हणजे सादारण आतां मोव जाल्यार काम करनासतना पयलें कोराय पिकाचें काम कर पयले गाडी सारा कितले गट आसले म्हणून ताका बरें कळ्ळें पुतूंक खबर कळीत आसा न्ही अशें हात घालून खाडुल्लें गे हांवें इतले तेलान बुडोवन ताका आनी एक भायर उडयलो बाणांतलो लोकांनी भायर उडयलो मागीर वचून कितलें रगत हांवें सांगलें कितलें रगत म्हणजे पुराय आमचो दिया आमी ताका डायरेक्ट रगत दिवयल्लें थंय तितलें रगत ताका दिलां मागीर वाचलो तो पुरा गेल्ले सगळें वयता सगळी कात गेल्ली देवा राखता गिना देव सगळें करूंक शकता म्हण तुवें सतमान जे जॉबा बरी जॉब असो पुस्तक असो 2:2 जॉब 42:2 वाच तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हें तुवें सतमानीच म्हज्या जिवितांत सगळें करूंक तूं शकताय सोम्या तुका तुज्या मतींत आसूं पुरो तुका कितें गरज आसा सगळें तुका कळटा तुज्या खंयच्या गरजेन तूं आयलाय तुका कितें उणेपण आसा हें सगळें तूं सोम्या मुखार सोम्या तूं सगळें करूंक शकताय कितें तुका खुशी आसा तें तूं म्हाका दिताय विश्वास दवर विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं इतलें तुवें जाणा जाय सोमी सगळें करूंक शकतलो हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार जेजून कांय उणें केलां म्हाका भावा म्हणून पिडे आसतना गुण केला गिना मेल्ल्यान जीव केला तुमी आयकला वय मू हांव कित्याक सांगता हें सगळें म्हाका ताणें केलां हांव मेल्लो पूण म्हाका ताणें जिवान केलां हांव निराश जाल्लो ताणें म्हाका भरवसो दिलो हांव सलवल्लो ताणें म्हाका जैत दिलें आज ह्या प्रमाणे म्हाका भावा भयणीनो आमी एक ल्हानशा कारणा खातीर आमी देवातान तूं पयस सरता कितलें व्हडलें अवघड घडल्यार तुवें सोम्यातान तुवें पयस सरोनो जो म्हाका भावा भयणो हें म्हजें एक उतर हांव तुमकां कित्याक सांगता म्हळ्यार इतलो बरोवस एके फावटी आमचें तें कित्याक जाता जाणा गी तुजी म्हजी परिक्षा जावच्या खातीर परिक्षा बरी नासतना कोणी पास जाल्ले आसात गी हांव म्हाज्या क्लासान परिक्षा बरी नासतना पास जाल्लो असो सांगता हांव 7व्या क्लासीन 2 फावटी फेल जालो कितले फावटी 2 फावटी दुसऱ्या फावटी तिसऱ्या फावटी येताना मागीर तिसऱ्या फावटी म्हणजे माय गेली ताळ माय आशिल्ली हांव ताका ल्हान भुरगो न्ही गी माय आशिल्ली माय म्हणाली हेडमास्टर आतां हें वालेरेंच मोर आसा आतां हें आसा बिरमत प्रायज जाल्या एटी येता येता म्हाका केदार म्हणटा केद दाळ येता म्हणल्यार कांय खबर ना म्हाका येता हांगा येता म्हळ्यार हांगा थंय येता म्हणल्यार तें गो ना हां आसा माय वचून मास्टर रडली हांवें परिक्षेन मार्क करूं म्हणजे मार्क तुमकां गत्त आसात तुमकां हाचे वेळेर सांगलां पूण मोगाच्या भावा भयणीनो पळया न्ही गी तिणें वचून उपकार मागलो पूण हांव पास जालो काल त्या दाडा पास 8व्याक कशें घालो 8वें दी उरलो ना मागीर 8वें हांवें घरांत बसया पडलें मागीर मायन सोडून गेली 8वें पडलो पळय मायन सोडून गेली मागीर कितें करचें मागीर नाका आज मोगाच्या भावा भयणो
आमच्या जिवितान कितें सगळें जाय आमचे कश्ट आसात पळय जायते आसात म्हाका भावा म्हणून जायते कश्ट आसात सांगोंक गेल्यार कांय हें पावचें ना जाल्यार तुवें विश्वास तुवें समेचेर दवरल्यार 7 म्हयन्याच्या गुरवार एक झाडून घरांत जावना म्हज्या बायलेक हांगा तसा कितें आतां उगड आसा येता म्हण तुमकां सांगता हांव राती पिरी पावस घेवन राती गुड्यार न्हिदून आमी दीस काडले जावयान ताणें गुरवार बायल एक कश्ट जायत्याचे पूण आसात जाल्यार तुवें सोम्याचेर विश्वास दवरला जाल्यार दीस रात सोरोप येवन वाटेर पडलो मनीस हांव म्हाकाच्या भावा भयणीनो जायते तुमकां कळीत आसा जायते कळीत ना ते 3 दीस मोत नासतना त्या सैतानाच्या जाग्यार पडून आसलो ते 3 दीस त्या भजेगोळी माळा खारकोलच्या बेस्ता दीस त्या माळाच्या रानांनी आसतलो म्हाका एक बाटली दिल्यार मागीर खाय नाका आसलें आज सकाळीं वडवीक पळया न्ही सोम्याची वडवीक उलोवंक पयल्या वडवीक म्हजी उलयतालो म्हजें त्राण उलयतालो आज तें त्राण ना गेलें पुस्क 0 पूण सोम्यान म्हाका आसोडले बांयत पडून त्या दाळा कोणी नासले कोणें आसले पुरो सोंडावले म्हाका आपूण व्हरून गेल्ले यार काडी यार सोरोप यार म्हूण हांव पडलो पळोवन हे सगळे सुणे मात बॉम्ब सुणी बॉम्ब मारतली सुणी मात बॉम्ब मारतली कोण येवना रातच्या पळार काडूंक कोण आसलो सोम्या आसलो कितले फाटी बांयत गुप्यावन शिकोवंक म्हूण गेल्लो उरले पळय म्हाका पळय हांव बुडोवन गेलो म्हणजे उरले भुरगे जावले भुरगे आपणाले भुरगे जावले हांव थंय फाटल्या पार पाटी कशें वयर आयला म्हाकाच कळीत ना लॉरी ड्रायव्हिंग येदो व्हडली ट्रक म्हाका ड्रायव्हिंग म्हणल्यार हे बी शिकतना पियेल्ल्या आमालार रागाच्या हंकारान बसलो हांगात कादरी पंपान येल्लापूर सकाळीं 5 वरां पावलां 5 वरां ड्रायव्हिंग ए बी सी डी गोत्तना म्हाका हांगा म्हण इल्लें खेळटा म्हाका काही गोत्तना क्लच काही गेर गोत्तना थंय येतना पुरो अर्दें जालां मागीर धनियार रावयले मागीर मुखार व्हडली ती डावन आसा थंयसर व्हडली देवणीच्या पयलें काल एक 5 मिनटां बसला म्हाका धनी तिके पोंदा पळय जाल्यार खांय ना बोल्ट पुरो गेल्या एक बोल्ट काल एका सुताचेर आसा इल्लो ड्रायव्हराक कळीत आसा जर सेंट्रल बोल्ट कितले 8 बोल्ट तातूंत 7 गेल्यात एक चूर चड्ड एक मुखार एक इल्ले मुखार गेल्यार चड्ड गेल्यार मागीर आमी कोण एक काडूंक ना येवंक ना मात्र तो धनी त्याच एक्सिडंटान मागीर मेलो तो पूण पळय तसल्या परिस्थिती देवा राखला गिना राखता गिना पूण आज आमकां कळीत जाला सत कळीत जाल्या मागीर आमी फाटी सरता जाल्यार आमी मूर्ख मोगाच्या भावा भयणीनो सत कळीत नाटल्या वेळार आमकां देवा राखला जाल्यार सत कळीत जाल्या मागीर आमी येयला चिल्लार कारणा खातीर कितें ल्हानशा कारणा खातीर आमी देवात पयसर जावंक गी जेरेमिया अवस्वर 30 आनी 2 व्हड 20 आनी 6 20 आनी 7 दाखले जायते आसात कित्याक हे म्हजें जिवीत म्हजी हे उतार आसा पळय हे उतार सगळें म्हजें जिवीत देखून तुमच्या मुखार दवरता हांव म्हज्या जेजून म्हाका केल्लें बरेंपण म्हज्या जिवितांत हांगा रूप आसा हो शब्द म्हज्या जिवितांत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो हो शब्द ऐका जेरेमिया 32 26 27 तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियाक पावले हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य म्हाका कितें असाध्य पळया न्ही सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हाका कितें असाध्य असाध्य नातल्याचेर विश्वास दवरा जर तूं असाच ना त्या देवाचेर त्या सोम्याचेर विश्वास दवरता जाल्यार तुका कांयच उणें ना तूं डावट फादरान बरें सांगलां डावट यू आर आउट म्हणा वय मू बिलीव यू लिव हांव कितें सांगता म्हळ्यार मोगाच्या भाव असो बरो असो त्या सोम्या जेजूचेर दवरा ओ हांवें इल्लें भाताक केलें ओ हांवें इल्लें वायट केलें हांवें इल्लें सोरलें ओ हांवें इल्लें काडलें येशेन तें दर नंतर बसनाकात सोरलाय न्ही जेजू म्हणटा आनी मुखार वच आनी मुखार करिनाका वय मू कालच्या दिसा आयकलां वय मू पळया मगदलाच्या मरयेची बाग पळया ती सगळी जिणी तिणें कितें केल्ली पातकी जिणी कोठी जिणी वय मू मनशांनी पातोर मारन जुशी मारचे तसली जिणी जियेल्ली वय मू पूण पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तिका मेळ्ळो हांव एंत गजाल म्हज्या मतीन हाटयतां सोम्या तूं म्हाका खंडीत मेळटलो कित्याक ती खोटी जिणी हांवें सांडल्या देखून जेजून कितें म्हळें वस आनी मुखार पूण आमी कितें करता आनी की मतीन हाटयता तुमी दवरतात सोण सोडा म्हाका देवाचे तुका सोण सोडूंक तूं जितलें तूं सोण सोडताय जितलें जेजूक तूं लागीं येताय आनी जेजूक लागीं येतना एक उडास दवरा पयलेंच्या की चड कश्ट तुमकां येतले आतां मारी खुशी दिंगी हो जेजू मेळ्ळो तितलें सुलाभ ना कश्ट येताना तूं धैर्य सांडनाका कित्याक ताचेर विश्वास दवर पळया न्ही एक खरेपणी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनशांक
साऱ्यान त्या वसोंग रिगोंग सर्गेच्या रिगोंग जायना म्हणटा वय मू त्या दाळ जेजू एक उतर सांगता मार्काच्या शुभवार्ता आवाजवर 10:20 ऐका मार्क 10:27 तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावून म्हणालो मनशांक ते असाध्य वय मनशांक ते असाध्य वय पूण देवाक नाही मनशांक असाध्य पूण देवाक नाही नाही देवाक सर्व संगती देवाक साध्य सर्व संगती साध देखून जॉबान तो विश्वास दवरलो देखून जॉबाचे सगळे गेल्ले जाल्यार दोड्यान ताका पाटी मेळिल्ले कित्याक ताणें विश्वास दवरलो की ना सर्व विश्वास दवरलो की ना पळया न्ही जॉबाचो बूक आवाजवर 1:20 आणि 1 ऐकया जॉब 1:21 ऐका आणि ताणे म्हळे विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो सगळे जाला मुक्त जाला थंयसर कांय ना पूण कितें म्हणटा विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो हांव म्हज्या भायर आवयच्या गर्भांतल्यान भायर नायिल्लो विणगो हांव परतून वेतलो विणगो हांव परतून येता हें सत तुवें आनी हांवें जाणा जाल्यार मागीर आमकां दुसरें कांय ना हांगा आसतना मुखार सर्वेस्परान दिले सर्वेस्परान काडून वेले सर्वेस्पराचे नाव सदैव जावं सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं म्हणजे कित्याक तो कश्टान पडलो जाल्यार ताणें कोणाक महिमान दिली कोणाची वळवी उसारली त्या सर्वेस्पराची देखून म्हाका च्या भावा भयणो तूं विश्वास दवर आज तूं चलवलाय आज तूं कश्टांत आसाय आज पिडेंत आसाय आज गरजेंत आसाय एक दीस तुजी गरज तुजे कश्ट वेतले पिडा वेतले हे सगळें येतले वेतले पूण सोशणीक जा परच्या दिसा शिकोण आयल्या वय मू बिज्जेर पयली शिकोण आयल्या की ना भावाची सोशणीक जायचें आमी सोशणीक सोसणी कर म्हाका सोसणी कर खालतो कर म्हाका पळया इतिहासाचें दुसरें पुस्तक आवाजवर 7:14 वास तूं खालतो जाताय जाल्यार सर्वेस्पर देव तुका कसो वयरतान पळयता पळय आणि ज्या लोका इतिहासाचें दुसरें पुस्तक आवाजवर 7:14 आणि ज्या लोकाचेर म्हजें नांव उलो मारला तो लोक खालतो जायत जाल्यार लोक खालतो जाय जाल्यार म्हजे लागीं मागत म्हजे जाल्यार लागीं मागत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार कोणाक सोदी जाय कोणा कडेन मागत जाय हांगा आयिल्ल्या पोरी पळय सकाळीं सांगलें न्ही हांगा आमकां आमोरी जाय तेर्स जाय आनी काले नोवेनां जाय आनी खुमसारां जाय हे सगळें खाण घेवन तुवें खंय वचूंक जाता मोगाच्या भावा भयणीनो आनी थोडे सांगता न्ही म्हाकाय आयकूंक मेळना तें कुमगार म्हणटा जेजू तो आयलो थंय साक्षात जेजू कुमगारांत म्हणून वायन न्ही ते रगत तें मनशाची कसलें एक समजणी घालून दवरल्या हें खाण घेवन तुवें सर्गीच्या राजान कशें भितर घेत मोगाच्या भावा भयणीनो आनी हांगा कितें म्हणटा तो लोक खालतो जायत जाल्यार म्हजे लागीं मागत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार आनी आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार हांव सरगारता कोणें सांगलां हें जेजू सांगता हांव सरगारता तुमकां पळयतलो कित्याक सारकी बापाच्या उजव्या कोण बसून आसा कोण विनंती करता जेजू मात्र विनंती करता म्हज्या खातीर तुज्या खातीर म्हजी आनी तुजी विनंती ताका गरज ना ती आमच्या खातीर मात्र हांवें केलें हांवें मागलें नाका मागाच्या भावा भयणीनो हांव बरो जेजू कितें म्हणटा म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय बरो म्हणून एकलो आसा तर आमी कोण मोगाच्या भावा भयणीनो हे चिल्लार पयशे काडून कित्याक आमी जियोवचे संवसारांत बेबिरांत नासतना तुवें आनी हांवें जियोवच्या खातीर आज जेजू तुका म्हाका बरो करनासा बेबिरांत नासतना आमकां भिरांत कोणाच्या आसूंक नजो जर तूं कोणाक भियेताय जाल्यार वायटाक भिये देवाक भियेचें भिवचें म्हळ्यार कितें वायटाक तुवें पाठ करीत जाय वायट तूं सोडतना वायटा पाठ करतना देव सरगारतान तुका पळयतो आनी कितें करता मुखार हांव सरगारतान तांकां आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो एक उत्तर पळया मोगाच्या भावा भयणो निर्गमन आवाजवर 20 आणि 3:25 ऐका तुमकां समज जाय मोगाच्या भावा भयणीनो हांव तुमकां हें सांगना की तुमी विनोडें बरोवन घालनाका म्हूण हांव सांगना पूण देवाचें उतर कितें सांगता ऐका तुमी सर्वेस्परा तुमच्या एक्सोडस 23:25 तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची तुमी ताची मात्र स्तुती करता जाल्यार तुमची पिडा तुमच्या पयस वेतली तुमचेर आशिर्वाद पडटलो आशिर्वाद दिवची गरज ना मोगाच्या भावा भयणीनो आज सगळ्या संवसारांत हे मुखार दवरला आशिर्वाद आसा खंय परत वस्ती वळो तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची तुमच्या देवाची म्हणजे सोम्या जेजूची स्तुती करा आराधना करा ताची एकल्याची स्तुती करा वडा तुम्ही कशें आयकले कसली स्तुती मलयाळम जर कितें जालें पळय मू हांव एक पयलें मलयाळम खंतर म्हणां ना
खंयची भास व्हडलो पाद्रा सांगला गी ना विनोणी करताना खंयची भास करा हांगा खंयची भास खंयची जाल्यार कितें देवा कळटा गी ना आतां मुखार आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आयकलें गी मगाच्या भावा बिणो कोणी आशीर्वाद दिवची गरज आसा सांगा म्हाका आशीर्वाद ह्या जागी आशीर्वाद आसा मगाच्या भावा बिणो जर तूं सरस्वराक मानवते ते करताय ताची तूं स्तुती करताय एक ह्या जाग तुका बेसावन दिता जाल्यार आशीर्वाद दिता जाल्यार ते आशीर्वाद कोणाचे जास्त सरस्पर देवाचे जर तूं आशीर्वाद फादराक हांगा आशीर्वाद दिता तूं त्याच कोट्यापणान आसाय तूं असो मर्या कडेन मागताय तूं असो सांता कडेन मागताय आनी तो फादरा जर आशीर्वाद तुका पडटाय म्हजेर आशीर्वाद कित्याक पडला कित्याक ह्या 10 वर्सां पयलें हांवें सोम्याक एकल्या जेजूक मात्र हांवें वळखलो हें वळखल्या उपरांत जायती म्हजेर पिडा आयली अनवर आयलें वायट घडलें सगळें जालें हांवें सरस्वराची स्तुती करची सोडलें हांवें आनी सोडतें ह्या वरवीं मगाच्या भावा बिणो तूं खंती बरीच नासतलो तूं खंती बरीच आसतलो जिवीत तुजें जातलें हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोन वमतोमच्या मापान मुळा कोणें मागीर जेजून इतलें सगळें सांगल्या मागीर मगाच्या भावा भयणीनो किर्तन ओळ आवाजवर 3 वळ 1 तान 5 ऐका आकांताच्या वेळार देवाचेर विश्वास दवरा मनशांचे दवरना आमचेर आकांत आयिल्लो आमकां थोड्यांनी सांगलें आळे थंय एक पास्टर आसा 2 लाख दिल्यार ह्या दिव्याची कॅन्सर बरें जाता म्हणलें त्या पास्टरान 2 लाख दिया म्हणून हां आमचो विश्वास आमी कसलो दवरलो जाणात की तुमी मगाच्या भावा भयणीनो आमी मनशांचेर विश्वास दवरूंक ना आमी पिडा बरी जावं ताका इसारा म्हाका आमची पिडा बरी कर म्हूण समी आमी मागोंकूच ना आमी मागोंकूच ना सम्या ही पिडा आयल्या जाल्यार म्हज्या बऱ्यापणा खातीर आनी ही पिड्यांत गुण जाल्यार हांव तुज्या सवेंस रावतलो सम्या आज मुसर हांव आसा आज म्हणजे कुटुंब आसा जेजूच्या पांयान ताळा जेजू आमकां सोण घालता गी तुमकां सोण घालता गी आज हे उतार कित्याक मगाच्या भावा म्हण आमकां तुजी पिडा बरी जाता तुका भलायकी आसा सोम्याक दी वेळ आमी हांगा बेश्टें बोमार ना एक दीस तुमकां कळटलें वैगिनी पळय तुमकां न्ही आनी मुखार आयकतले आमी कळटलें इतलें सांगून तुमी पाटींग करतात पळय कोणी एक विनवणी म्हळ्यार तुमकां कितें म्हण कांयच कळना म्हाका तें कळीत ना हांव निजायक सांगता ह्या रिक्षान बाबा पयलीं हांगा विनवणी घेताना हांव हांगा देवाचो दितालो न्ही हे विनवणी का जालें ताचो परिणाम हांवें भोगला मगाच्या बाबा भयणीनो तो परिणाम हांवें भोगला म्हाका कळीत नासतना हांवें सांगलें ताचो परिणाम हांवें भोगला पूण परत सम्यान म्हाका भोगसून ताणें म्हाका उबो केला जाणान गी आदले पटी हांगा जाल्लें घडीत म्हज्या जिवितांत जाल्लें घडीत तुमकां कळीत आसा मू थोड्यांक कळीत ना तुका आतां परतून सांगता कित्याक म्हळ्यार ह्या देवाच्या उतराचेर जायती उतरां आसात पूण दाखलो तुमकां कित्याक दिता म्हळ्यार तुमी 7 मनच्या खातीर हांवें 7 मानलां देखून असलो सिरंदारीचो पावस उदक वयर आयले मुखल्या घरची परत सोडून आसली हांवें भिजोवन सोडयलें म्हाका ज्या भावा भयणीनो उपरांत तें उदक भरलें म्हणून वयर वचून हांव वयल्या वपांटरीस वचोना पूण वयर आमचे सिटी आसात ते मुखार हें कालें अशें हें आसा सिमिटीचे मुखार ग्रिल आसा अशें रावलो हांव अशें पळोवंक एकच पटी घडघड आनी झगड आयलें म्हाका थंयच धरलें एकडें हांव थंयच ठाटाक जालो ही कुसूत गेली म्हजी एक सायड दावी घुस अशी दूख धरली लास्ट एक दीस काल जालें म्हळ्यार बुधवारा दीस सडनली सांजेर हय बुधवारा दीस सांजेर एक 3 वरांचें 3.5 वर्सां 3 वर्सां अचानक ही सायड म्हजी गेली म्हळ्यार कितें म्हाका कांय ना मागीर ह्या हातान तरी उकलीचे कांय करूं जायना कांय ना मागीर कामाक गेल्लें बायल आयलें कितें करचें ताणेंच बरो म्हाका नाणायलें मागीर हांगा पाद्राबान एक तेल दिल्लें आसलें हांवें सांगलें तेल आसा न्ही तेल पूस म्हळें आनी तें तेल पुसलें मागीर म्हाका सोंसूंकूच जायना हें कांय करूं जायना बॉल ना खंयचें मुवमेंटूच ना गेलें मुवमेंटूच ना मागीर कितें करचें सांजेचो वेळ मागीर डॉक्टरान चॅक करतना डॉक्टर म्हणटा ना तुवें हॉस्पिटल एडमीट जायचें तुका वखद म्हाका दिवंक जायना थंय वचून तुजें सगळें स्कॅनिंग जायचें हें बारी डेंजर आसा म्हणलो हांव कांयच भिवंक ना कांय चिंतूं ना सीदा पाद्राबाक कॉल केलें हांगा भयण लिजा कॉल केलें लिजा म्हणलें ना आतां नाका आतां आयला मस्त फाल्यां ये म्हणून पाद्रा फोन केलें मागीर कितें तें तेल आसलें पळयलें पुसलें बायलेन बरें म्हाका कांय करूं जायना हांव निल्लो पळय हांव पडलें गत्त करतालो न्ही पयलें वडवी उलयतालो न्ही तेजें रूख वयला हें केलें पळय आसा गी ना पुरा केलें ताणें नाणायलें पुरा केलें तेल पुसून न्हिदलो सकाळीं उठताना हाती वयर सगळें समा जालें हांवें आदल्या शुक्रार लागून आदल्या पेटी हांगा शिकोवन ब्रेस्त लागून वय शिकोवन दितना सांगिल्लें हांवें न्ही तें मागणें करतना हांवें उसारलें एका भयणीन आयकलें हांव तुमकां कितें सांगतांक म्हळ्यार पळया आवडो भावानी सांगलां कितें सांगतांक म्हळ्यार
तुम्ही पाद्र्याबाचेर विश्वास दवरला तें तेल तुमकां गुण करिना. त्या भयणीन विचारल्या का हांवें आज तेल काल तेल दिल्लें. जर तुमी देवाचेर विश्वास दवरता तें तेल तुमकां गुण करता. मागीर पळय ह्या जागाक हांवें पाद्र्याबाक सांगल्या, पाद्र्याबान म्हाका एक तेल दिलें आनी तेला सांगता लवंगाय दिलीं. ऊन केल्लें काम म्हजें उरलें पुरो माल तासो पाद्र्याबाचो हांवें ऊन केलें पुसलें. आज कितलें बरेंपण आसा. बायलो आज दूख आसुल्लो. हांव तुमकां साक्ष कित्याक म्हळ्यार पाद्र्याबान दिलें म्हण न्ही, देवाचेर हांवें विश्वास दवरलो. पळय त्या तेलान आमकां गुण केलें. खंडी जावन ती भयण कितले तेमतान कश्टान ती भयणी बरी जातली. हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार देवाचेर विश्वास म्हळ्यार असो. बेश्टे खाली सांगचे मात न्ही. देखून आतां वास पळोव 3 आदी 1 वास. सर्वेस्परा, म्हज्या दुस्मनांची संख्या कितली वाडल्या. जायते म्हजे विरोध उपराटल्यात. जायते म्हजे विशीं सांगतात. ताका देवातय तारण ना. पूण तूं सर्वेस्परा, तूं सर्वेस्परा, म्हजी डाल, तूंच म्हजे वैभव, तूंच म्हजें वैभव, तूं म्हजी तकली उबारून तूं धरताय. म्हजी तकली उबारून धरताय. आज वसलो विश्वास तुका आसा. तुजी तकली तो केदीच फोंद्या घालून सोडिना. तुजी तकली तो उबारूंकच सकता की ना. तुवें विश्वास दवरचे. हांवें म्हजो विश्वास दवरला, पूण तुजो विश्वास तुवें दवरीच. देवाचें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे. आनी हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता. फाटल्यान सर्वेस्परा उलो मारता. आपल्या पवित्र पर्वतांत हावन तो म्हाका जाप दिता. हांव आड पडटा आनी न्हिदता. पळया, हांव परतून उरता, कित्याक सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. हांव न्हिदता, खेताळा न्हिदता म्हणलें कळ न्हिदता न्हिदचे खबर आसा. मागीर म्हाका न्हीद पडली. बरी न्हीद पडटा म्हाका. कांय प्रॉब्लेम ना न्हिदेचें. कित्याक हांव सर्वेस्पर तितलो विश्वास दवरता सोम्याचेर. जायते कश्ट हांवें भोगल्यात. जायती पिडा खंय कश्ट म्हळ्यार कळ्या वायटाचें न्ही. पयलो ल्हानपणांत जायते कश्ट भोगल्यात म्हाकाच्या भावा भयणीनो. जायते कश्टांत एक मूठ पेज एका दिसा जेवंक नासलें आमकां. खाय्य ना. पणस खावन, बेणसां खावन, सांपेरां खावन गी, पेरां खावन गी दीस काडलो मनीस हांव. पालपणस खावन गी. ಈ ಬುರ್ಗಿ ಸದ ನನಗೆ ಒಂದು ಕೊಡ ನಾನು ನಿನಗೆ ಎಲ್ಲಿ ಕೊಡೋದು ನನಗೆ ಆಗಲಿ ಒಳಗೆ म्हणून तसलो म्हणे बुके ना तसली परिस्थिती जाल्यारी घरा माय नाडल्या तांदळान गी निस्त्यान गी काल्यार सदाच्या घरा ती मारांची कोरगांची मुळोन आतले आमी खाण दिताले तसो प्रतिफळ आज म्हाकाच्या भावा भयणो तुमकां कळीत जायना आतांच्या कळीत ना आतांच्या रेसिपी हाडली केली म्हज्या कडेन जायतना पयलीं रेसिपी सारली म्हज्या कडेन रेसिपीच ना म्हणचे हांवें म्हज्या कडेन रेसिपी ना म्हज्या कडेन कितें आसा कितें घालें काडलें तूं गुंडायलें वाटलें कडी जाली तशें जायचें देवाचें उतर तशें करता आमकां तितलें बलादी करता धैर्यादी करता कीर्तन 4:8 कीर्तन 4:8 वयका शांतीन हांव आड पडटा आनी म्हाका न्हीद पडटा कित्याक तूं मात्र सर्वेस्परा म्हाका सुरक्षीत विशय घेवंक दितलो कित्याक म्हळ्यार त्याच्या उतरांचेर हांव विश्वास दवरता देखून कीर्तन 119 वळ 114 कीर्तन शाम 119 114 ऐका तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी डाल तुज्या उतरांचेर हांव म्हजो भरवसो दवरता तुज्या उतरांचेर हांव म्हजो भरवसो दवरता जर तूं त्या देवाच्या उतरांचेर तूं भरवसो दवरता जाल्यार तूं निराश जायनाय तूं कंगाल जायनाय कित्याक आदार कोण कीर्तन 40:1 आदार कोण तुका आनी म्हाका आदार कोण हें पयलें कळ्ळें जायचें देवाची वळख नाल्यार कशें कळचें म्हाकाच्या भावा भयणीनो पळय ऐका देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार आयकलें गी हें उतर सदां आमी घरा म्हणटा गी म्हणटा जाल्यार भिरांत कित्याक मागीर कित्याक भिरांत कित्याक आनी एकल्या खातीर मागची गरज आसा कित्याक तुका सर्वस डायरेक्ट मागोवं जाता की ना तुका दिता म्हणलो भरोसो आसा की ना कितल्या भावा भयण्यांक तो भरवसो हांगा आसा हांगा देवाचें उतर तुका भरवसो दिता आदार म्हाका तूं सोमिया जिणयेन आदार म्हाका तूं सोमिया जिणी म्हजी उजवाडांत जियेव आदार म्हाका तूं एका काळार मोगाच्या भावा भयणीनो हें पळय तेर्स तुमी म्हणटात 1 कण 2 कण 5 कण तेर्स सद्दां सांजे आमच्या घरा आसले दिंबेर पडून म्हजी माय आमकां करताली म्हज्या भुरग्यांक सकाळीं 5 वरार सांजेर 7 वरार दिंबेर पडून तेर्स आमरे आसा की सर पळय तांकां सोडलां गेले ल्हान भुरग्यांक सोडनातले आमी तितले मागण्या तितलो मग्न आसलो गी रोमान कॅथलिकांक मात्र सर्गेंचे राज म्हणून लढाय करतालो मारामार कळ्ळें हांवें गल्पांत सोरो पिवन कितें म्हणटात की म्हणून म्हणजे एक खोंत ओडल्या कितले मारामार जाल्या एक बेंतिनाची येदी ओडली बेंतीन आसली मागीर आतां सोदल्यार मेळना खंय गेली म्हणना तिसरी वोट तुका आमकां एक वोट मेळूं हांगा
ये ओढदी गाणी आम्ही खंयच्या मगाच्या बा ओढदी सांगा म्हाका ओढदू खंयची ओढदू तिसरी ओढदू मुकल्याने एक बेसीन पाटलाने एक ओटली मेथीन खोलो मान वता गे आमकां वो मान सकाळी मान कोणा जाय आयकला वय मू तुमकां पळय मगाच्या आमकां कळीत आसा पूण ह्या लोकांक कळीत आसा धर्मा कळीत आसा आनी कितें आनी ते कश्ट तांकां सर्गीचे राज लेगून आसचे ना मगाच्या भावा भयणी इतल्या कला म्हणटा तो सांग पावलो पळय त्या कठोर हांव ह्या धर्मान तितलो कठोर आसलो बेश्ट्यांनी 2000 इस्वे पयलीं आयलो धांवलो त्याच खातीर ह्या जेरेबाजार सांगतना म्हाका सोसूंक जावना धांवलो पूण आयलो तो इंस फोडलो पळय कसो येवन फोडलो पळय सोम्याच्या पांयान ताळा आज कित्याक त्या सोम्याक हांव धैर्यान परग करता कित्याक तो जेजू एकलो मात म्हूण सांगता कोणी म्हज्या कडेन जाल्यार म्हाका धैर्य दिवंक सांग धैर्य तुमकां आसा की ना तुम्ही स्वीकार करता जाल्यार स्वीकार कर सोमिया हे फूल आमी म्हण धुळींत पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचें कोणी हांगा आसा जाल्यार मोगाच्या दया कर हें सोण सोडा जेजू वळखा कित्याक हें फूल देवान दिल्लें हें फूल आनी आमी तीं फुलां हाडून खोले कश्ट त्या पावस सुरू जालो मू आतां हेंच्या मागीर उपरांत आसा ती फुलां हाडून सांगू खंयच्या खणयेंत खंयच्या मुऱ्यांत दोंपरां झरोन आज म्हणजे दोंपरां जाल्ल्यान दिंबेर पडोन जाल्ल्यान पयलें फोडून कोणाक हाडूच्यो गाडयो बुताक दवरची फुलां सोर नाडन तांणी बुताक दवरची ती फुलां हांवें सोर नाडंगा भुरग्यांनी फुलां व्हरची ता चेडवा भुरग्यांतली फुलां खाण व्हरून मरयेक व्हरून दवरतलो सकाळ मुखार अशें केल्लो मनीस हांव भुरग्यांक जबरदस्ती फुलां व्हरयल्या हांगात आसा आतां एवढो आसता केदां म्हणटा म्हाका पयल्यांत सत करता आसलें बाप्पा तूं वा तूं काल करता म्हाका काल कळनातलें म्हणून वय हांगात आसा मुखार सांगता हांव आज इतल्या भवार्थान त्या सोम्या जेजूचेर भवार्थ हांगा पोतीन बसून आसा वय म्हूण म्हाका कळीतच ना आमी पक्षी घरा हांगा आतां पावल्या न्ही ते कितल्या वर्सां वयल्या पक्षी घरा पावला खंय एक जागो सोडलो आसा की ती भयण केदां म्हणटा न्ही रिक्षाची मम्मी आमी सोडला हांगा एक वेल्लां काणी म्हणसर खंयच्या रामण्याची दंपरां धरून कळ्ळें पळय कश्ट काड जाल्यार बूद येवना बूद येवना ती म्हाका हांगा येयलो मागीर बूद आयली 2016 विश्वान म्हाका बूद आयली म्हजे दोळे उक्ते जाले कुरड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बोळ तो दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बोळ तो मेल्यांक राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवन येया रे बेगीनस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीनस येया धांवन येया रे बेगीनस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीनस येया गळाय नाका मेल्ल्यांक दिता जीव तो पत्यांक दिता भरवसो मेल्ल्यांक दिता जीव तो पत्यांक दिता भरवसो शेळया पासो तूं जीव दिल्लो तो राखोन आसा तुका तो शेळया पासो तूं जीव दिल्लो तो राखोन आसा तुका तो कश्ट तेल्ल्यांक विशेवतो सलवलेल्ल्यांक आधार तो कश्ट तेल्ल्यांक विशेवतो सलवलेल्ल्यांक आधार तो निराश्रितांक आसरो तो राखोन आसा तुका तो निराश्रितांक आसरो तो राखोन बिय तेल्ल्यांक धैर्य तो लज तेल्ल्यांक देख तो बिय तेल्ल्यांक धैर्य तो लज तेल्ल्यांक देख तो सत्मन तेल्ल्यांक सोडका तो राखोन आसा तुका तो सत्मन तेल्ल्यांक सोडका तो राखोन आसा की ना राखोन आसा की ना तुका रे म्हाका लजेक पडलो थंयच रावले म्हाका सोडले सकयल देवयलें सोडलें म्हाका सोम्यान हांवें सोम्यास आदार सोडलोय सोम्यान म्हाका आदार दिलो की ना तुमकां तो दिता की ना विश्वास दवरा विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोम्याचेर विश्वास दवर म्हज्या सोम्याचेर तुवें दवरचो नाका तुजो सोमी म्हण तुवें स्विकार केला जाल्यार त्या सोम्याचेर विश्वास दवर त्या दाळ तो तुका आदार दितलो बेश्टेनी आमी खतार म्हणटा ते काल म्हणटा न्ही ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗೋಲ್ಲ ದೇವಾ ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗೋಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ದೂರ ಹೋಗೋಲ್ಲ ದೇವಾ ದೂರ ಹೋಗೋಲ್ಲ ನಾನು ದೂರ ಹೋಗೋಲ್ಲ अशें तूं म्हणटा जेजू कितें म्हणटा जाणा न्ही हो ದೂರ ಮಾಡೋಲ್ಲ
ನಿನಗೆ ದೂರ ಮಾಡೋಲ್ಲ ಖಂದ ದೂರ ಮಾಡೋಲ್ಲ म्हळ्यार अर्थ कितें जेतना तूं सोम्याक सोंड वसा नाय जाल्यार सोमी तुका सोंड येताय म्हाका तो सोमी सोंड वसाना पळया किर्तन 30:4 वर्सो एक दळडिरो मनीस जालो जाल्यार सर्वेस्परा उलो मारता सर्वेस्पर ताका आयकता म्हणटा आयका हांगा आसा एक दलदिरो हांगा आसा एक दळडिरो तुम्ही म्हाका पळयतात मू तुम्ही म्हाका सगळे म्हळ्यार कांय प्रॉब्लेम आसा एका काळार दळडिरो आसलो पूण आज ना एका काळार तुमच्या सांबाळ कितें म्हणटा सगळा प्रास चड व्हड फातकी म्हण तो वळखता की ना आज तुमच्या मुखार केदाळे वळखता देवा मुखार सोम्या तुमच्या सगळ्यांचे एक सड पाताक हांवें केला म्हणून वळखता देखून सोम्यान म्हाका आज घट केला तुम्ही जर वळखता जाल्यार तुमकां सोमी घट करता तुम्ही केन्नाय पिडेक भियेनात खंतीक तुमी भियेनात फाल्यां परवां कितें कांय भियेनात जें कितें सोम्या तुजी खुशी कितें जावं तुजी खुशी सोम्या म्हजी खुशी न्ही ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ ಎಲ್ಲ ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ वो भरोसा म्हाका तुमकां आसा जाल्यार तुमी देरादीक जातात हां कितें म्हळें हांगा आसा एक दलदिरो सर्वेस्पराक तो उलो मारता सर्वेस्पर ताका आयकता सर्वेस्पर ताका आयकता तूं उलो मारता तो तुका आयकता 17 आनी 19 ओळ वाचत तातूंत तूं नीतिवंत मनशां उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळे तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता कोणाक निवारता जर हें देवाचें उतर आयकून तुजे थंय पाताक आसा तुजे थंय वायट आसा तुजी साल सारकी ना ही साल देवाचें उतर आयकतना तूं सांडटा आसतना तूं नितीवंत जाताय आनी नितीवंत जाताना स्वामी तुका नितीवंत जाता म्हणसर तुका कश्ट दितात पिडा येता अनवर येतात कित्याक येतात कश्ट कित्याक येतात तुवें सोम्याक लागीं सरच्या खातीर आनी हें सगळें सांडटाना कितें जाता धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता नीतिवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता सर्वेस्पर निवारता जायते कश्ट आसात अनवर आसात पीड आसा सगळी इराय आसा अणकणे आसात आयकोंक आसा सगळें आसा वय पूण ह्या सगळ्यांतलें कोण निवारता सोमी तुका निवारता हांव कितें सांगता म्हळ्यार ह्या उतरांचेर विश्वास दवरा तितलेंच म्हजेर विश्वास दवरल्यार तुमकां काही मेळना मेळटा पूण सोम्याचेर विश्वास दवरल्यार तुमकां सगळें मेळटा सूख मेळटा शांती मेळटा समाधान मेळटा आस्त मेळटा बोधीक मेळटा दोडत्या मापान तें मेळटा जॉबाक मेळना गी ना निमाणें आमी आयकलां वय मू जॉबाच्या बुकान आयकता आमी 42 आमी आयकता वय मू सगळें ताका मेळना जर सर्वेस्पर विश्वास आनी पयल्यान दवरलो गी ना दवरले देखून ताका मेळ्ळो म्हणटा जालें गी इजाया 46:3 आयका इजायाचो बूक अवस्वर 46:6 3 आयका तुमच्या जल्मातावन तुमकां आदार कोणें हांवें दिला म्हणटा सर्वेस्पर आमकां कोणेंय दुसरो आदार न्ही सर्वेस्परान आमकां आदार दिला इजाया 46:3 जाकोबाच्या गरण्याच्या मनशानो आयका इस्रायलाच्या गरण्यांत उरलेल्यानो कान दिया तुमच्या आवयच्या कुसव्यातावन हांवें तुमकां वावयल्यान हांवें तुमकां वावयलें आवयच्या कुसव्यांत आवयन आमकां वावयलें वय आतां कुडी प्रमाणे पळयतना आवय एका भुरग्याक वयता वय मू हांगा सर्वेस्पर म्हणटा आवयच्या कुशवान तुका हांवें वावयलां म्हज्या उजव्या हातान तुका उखल धरला म्हणटा कित्याक वच परत वाच तुमच्या आवयच्या कुसव्यातावन हांवें तुमकां वावयल्यान आवयच्या कुशव्यांत आसतना आवयच्या कुशव्यातावनूच तुका हांवें वावयलां म्हणटा तर त्या आवयक वावयता कोण तोच सर्वेस्पर तोच सोमी मोगाच्या भावा भयणीनो जर सोमी तुका म्हाका वावोन आसा जाल्यार आमकां मागीर भिरांत आसा केदाळे आमी एवर रेडी बॅटरी न्ही एवर रेडी आमी सदांच तयार पातक्यांक पयिल्ल्या सर्गीचे राज मेळटा भियेनाकात काल आमी आयकलां वय मू सर्गी संतोष कोणाक भावान बरें सांगलां सर्गी संतोष कोणाक एक पूण आयका लोकांचो शुभ वार्ता म्हण हांव अस्वरे 15:7 वास हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातलेल्या नवाय नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर जर तूं जिणी बदलताय
देवाचे उतार ऐकून तू सत म्हणताय जिणी बदलताय जाल्यार सर्गी चड संतोष जातलो. तुम्ही ऑर्डर ऐकला मो सर्गीन तावन तुमकां हांव पळयतलो तुमच्यो देश पिढ्यांतलो बरो करतलो. आतां देशांत तुमी आसा जाल्यार देश पिढ्यांतलो बरो तुमी तुमची पिढा बरी जाता की ना. पळया कशें ताळ पडटा पळया मगाच्या भावा म्हणून हो विश्वास हांव कितें म्हटलें सर्गी सर्गी चड संतोष जातलो. सर्गी चड संतोश कोणाक जालो कोणाक पळय आतां कोण वेचीक पूत तो सोण गेलो वय बापायक सोण गेलो जावन दे मागीर तो वायटान गेलो वायटान पडलो. संवसाराचें गम्मत म्हणटाना मजा म्हळ्यार कितें वायटच मगाच्या भावा भयणीनो बायली पक्वाना म्हळ्यार कितें वायटच आमकां कळीतच जायना वायटच. अशें जाल्यार पळय ताका पाटी येताना बापायन सोडलोय बापाय सांगता तो संतोष पावलो वयमू पूण बापाय सांगता आसुल्लो पूत सोमा आसुल्लो पूत रागार जालो की ना मागीर कितें म्हणटा बापाय कितें म्हणटा ताका तूं म्हज्या सांगाता आसाय न्ही पूण वो भायर पडुल्लो मेल्लो कुसुल्लो हांगा एकलो आसा पळय भायर पडुल्लो भायर पडलो म्हळ्यार गोंयच्या भाशेंत मेला आमी मेल्लो तुमच्या जिणयेंत आत्मी जिणयेंत हांव मेल्लो मगाच्या भावा म्हणून पूण सोम्याचेर विश्वास हांवें सांडूं ना देखून आज जिवंत आसा. लाजारा भायर आयलो की ना पळय एक उतार सांगशी जाल्यार पुरो शतापती सागर बरो जाल्लो की ना पळय जायते तकले आसात मगाच्या भावा म्हणून पूण तो विश्वास तुवें दवरलाय जाल्यार पापसल्ली काळजां तो बरी करता म्हणटा किर्तन 147:3 किर्तन 147 वळतीन काळजां पापसल्यांत पापसून कशें कशें पुरा पिसूड जावचें वय पूण पापसिल्लें हांगा काळजां पापसिल्लें कोण बरें करता म्हणटा आयका फापसल्ली काळजां तो बरी करता पापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. पळया न्ही गाय तो बांदता वय मू एजेकियल 34:16 सांडलेल्यांक तो सोदून काडटा पळय तूं जर सांडून गेलाय तोच तुका आपण हाडटा म्हणटा एजेकियल 34:16 सांडलेल्यांक हांव सोदतलो वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो गायेल्ल्यांचे गाय बांदतलो पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट असलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. पळया न्ही मात्र न्ही बुकेल्ल्यांक हांव खावंक दितलो तांदेल्ल्यांक हांव पियेंक उदकय दितलो उडोन आमी बुकेल्लें जेवण आमी खेळा वय मू पळया सरस्वती कितें म्हणटा पळय आयका किर्तन 146 7 आनी 9 7 to 9 आयका किर्तन 146 7 9 दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. आमी बुकेल्ल्या जाल्यार आमकां आतां बूक आसा बूक आसल्यार आमकां जेवंक जाय खंयचें जेवण जाय आमकां आज हें जेवण पळय न्ही बुकेल्ल्यांक जेवंक दिता कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. पळय बागवली खंडीत बागवल्ली ती स्त्री नीट केला ना जेजून आज हांव कितलो बागवलो सोदता गेलो म्हाका उबें जायनातलें म्हाका जायनातलें नीट रावंक सुरू ऑपरेशन जाल्ल्या वेळार नीट केलें की ना आतां म्हाका तसो उडासी ना कशें एक पळय आवय एका भुरग्याक प्रसूत जाता उपरांत भुरग्याक पळयतना मागीर आवयक ती दूख विचारता पळय तशेंच आतां म्हाका उडासी ना तितून म्हणसर सोमी आमकां लागता. आनी सर्वेस्पर नितिवंत असो मोग करता सर्वेस्पर परक्यांक राखता अनाथांक आनी विधवींक सांबाळता पूण नश्ट्यांची वाट नश्टेपण आसा साडीचे देवाचे उतर तुका कितें करता देखून हांगा तीच विता बेंडटा सवरता म्हण ताका लागेंच नश्टेपण तूं दवरलां तुका आनीकय पिडा लांब जाता. आमकां सांगतना दुखता जावं पळय म्हाका दुखाना जायतें दूख हांवें भोगलां शारिरीक ती भोगलां आनी मानसीक रितीन हांवें भोगलां पूण सोम्याचेर विश्वास हांवें सांडूं ना सोम्याक सोडून वचूं ना सोम्याच्या भुरग्या सांगात तस्सें आसा येदो सर फाल्यां उठना म्हळ्यार ताका कळीत आसा वय उठल्यार न्ही हांगा येवचें नाल्यार फाल्यां आतां वर्किंग डे आसा वर्किंग डे म्हणटा म्हाका उडास येयलो एक पुटे अशें वर्किंग डे आसतना हांव म्हजें कालें म्हाका ब्लिडींग जावन म्हजें तें कॉलन कॅन्सर जाल्लें हांगा तें ब्रेस्ट एपडी आयतार आयलो आमकां एंत अशें सगळें सांगता काम करतना रांदूं उपरांत ना 11 वरां भितर रांदून जावन मागीर स्कुटी काडून गेलो हेजे हॉस्पिटलाक डॉक्टर म्हणटा तूं कसो पावलो साहेबा म्हणून तितून मातशें धैर्य म्हाका रगत गेलां पुरो गेलां कुडींतलें सादारण गेलां जाल्यार तूं डॉक्टर म्हणटा कसो तूं हांगा पायलोय म्हणून पाद्रा पासून ना हांव तेता हांव गेलां सिद्धा बिंदास. कोण आसलो सांग आतां कोण आसलो मगाच्या भावा म्हणून कोण आसतलो सदां काळ तुजे सांगत आसतलो कोण आज हांव तुका धैर्य दिता आज आमकां शारिरीक रितीन कांय इल्लें आमकां कुमक आमी एकामेका करता वय पूण त्या घडये कोण आसा मगाच्या भावा म्हणून सर्वेस्वर एकलो सोमी एकलो मात्र आसा मगाच्या भावा म्हणून कित्याक वाचलें
सर्वेस्पर परक्यांक राखता, अनाथांक आनी वेथवींक सांबाळता, पूण नश्ट्यांची वाट वांकडी करता. नष्ट्यांची वाट वांकडी करता. सर्वेस्पर ससनाक रासवत चलयता. देखो न्हू नष्ट्या पण सोडा, नाका वायट सांडा. हरिया देवाचे तर म्हणटा पातकी जिणी बदला सरकींच्या लागी पावला. हरी एक घडये म्हणल्या बरी हरिया कित्याक तर आमी हरिया खातीर खाकूळ म्हणटा आमी एकेकडेच्या उतरां कशी येता म्हळ्यार आमकां कळली जायना. सदांय आमी खाकूळ मारता कित्याक हरिया दीस आमकां अवकाश आसा. फाल्यां आसा म्हळ्यार आमकां कळीत ना. आज आसा की ना? आज आमकां आसा. तर आज आमकां आसा. आज राग सांडा. सांडा सांडा संसार माया पाठ करून येया वळका. खंय आयल्या यांची जेजू तुवें मू खंयची कांतार हाडा खंय सरडा. पयलें म्हज्या तोंडार आसतली पदांत आतां सादारण 10 वर्सां एक पद म्हज्या तोंडार येना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणो काल येवचे खंय गेल्या येवचे जेजू सशेंत आमी सकाळी हेजे खंय गेल्यार हेजे कोणाक सशीन. हांवच वाट सत आनी जिवीत मुळा कोणें खाली मुळा मात की दिलां की ना दाखोवन गेला की ना. म्हजे मारिपात तुमी बापा सशी वचोंक सकनात. हांव आनी बाप एकच. जो म्हाका आयकता म्हज्या बापाक आयकता. जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. असलें हें सत पळय ह्या सगळ्या संवसाराक खंय सरिना. हांगासर आमकां मेळना. देखून नासाच्या वाट्यान खाली कूड सोडा. कूड आसा आज बरी आसा पाऱ्या चलतली उरतली की ही शाश्वती आहे सांगा. आज इल्लें बोळ आसा. आज आतां उलो गेलें बोळ आसा. आतां सकयल जेवण ताणें कितलें बोळ कळीत ना. पूण हांगा बोळ आसा की ना. कोण दिता तुका बोळ? धैर्य दिता बोळ दिता सदांच बळटा जिवीत मोजे सुफळ. आनी कोणी करिना जिवीत सुफळ करचें जेजून मात्र. देखून जेजू अशें संवसारात तुमकां ग्रेस्त काय जाय जेजू हरशी नाका. जेजू तुमकां संवसाराची ग्रेस्त काय बिलकूल दिना. हे 100 जेजू म्हणा न्ही की तुजो जागो वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला म्हणटा जेजू वय मू. आमी जेजू अशें आमचे वांटे जेजूचे जाग्याचे वांटे हांगा हातूंत घालता. जेजू पळयता कित्याक ह्या भुरग्यांक कळीत ना कोणा म्हाका आतां म्हणजे सांगून दी म्हणटा जेजू. हांवें विसरलें कोणी सांगून दीत हे वांटे करूं हांगा हाडचे नाकात म्हूण. वय तातूंत 10वी ओळ वास. सर्वेस्पर ससनाक रासवत चलयता. तुजो देव सियोना ससनाच्या ससनाक. नाही खंय वाचलें हातूंत 35 इजाया 35:10 वास. इजाया 35:10 तुका तो संतोष दिता आनंद दिता. कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यान ती परत येतली. गितां गावन ती सियोनान येतली. ससनीक संतोष तांच्या माथ्यार आसतलो. संतोष आनी आनंद ती भोगतली. दूख आनी रुदान पळोवन वेतली. देखो न्हू मोगाच्या भावा भयणीनो वो आनंद वो सासनीक संतोष झेफानियांत आमी आयकुया. झेफानिया आवस्वर 3 ओळू 20 ऐका. झेफानिया चॅप्टर 3:20 ऐका. त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो. त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो. हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो तेन्ना पृथ्वीच्या सगळ्या पर्सा मदें तुमकां मान आनी कीर्ती लाभाशी करतलो. आनी की मोगाची लाभाशी करतलो. तुमीच हे देखतल्यात. उलयता तो सर्वेस्पर. कोणी उलयना सर्वेस्पर उलयता. तुम्ही संतोषान आसतल्यात. जर तुम्ही दुकानात आसात तुम्ही त्या सोम्याचेर विश्वास दवरतात सोम्या सगळ्या रावतात सोम्याच्या सेवेन तुम्ही आसात जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो ना तर ना. पळया न्ही देखून आमी कितें वाचलें त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो. ह्या वेळार कश्टांत असल्या वेळार तुमकां वाट दाखयतलो. त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो. हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो. निर्भाग हांव पयस करतलो म्हणटा सोमी. पळया न्ही खंयच्या रितीची खंत आसा खंयचे निर्भागपण आसा तें हांव तुमचें पयस करतलो म्हणटा. देखून विश्वास कोणाचे दवरचे त्या सोम्याचेर वय मू ते खंतर आसा न्ही. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬಿರುವೆವು ನಿಮ್ಮಂತೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡಪ್ಪ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಿ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬುವೆವು ಏಸಪ್ಪ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬಿರುವೆವು ನಿಮ್ಮಂತೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ ನೀವೇ ಏನಾದರೂ ಮಾಡಬೇಕು
ಎಂದು ಎದ್ದು ನೋಡುತ್ತಾ ಕಾಯುತ್ತಾ ಇರುವೆವು. ನೀ ಹೇಳಿದ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಹಿಡಿದುಕೊಂಡು ನಿನ್ನ ಮುಖವನ್ನೇ ದೃಷ್ಟಿಸುತ್ತಾ ಇರುವೆವು. ನಿನ್ನ ಮುಖವನ್ನೇ दृष्टिसुत्ता इरुवेऊ. त्या दाळा मात्र अद्भुत विस्मित जातात. म्हज्या जिवितांत म्हज्या सोम्यान कितलीं अद्भुतां गेलीं देखून ती अद्भुतां सदांय मागण्यार आराधना वेळार हांव ती उसारता मोगाच्या भावा भयणो. घरा ती स्तुती करतना सांजेर सदांय कांय उणें ना. कित्याक ह्या वरवीं तुका संपत्ती तुजी वाडटली. खंयच्या वरवीं? जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं तुजी संपत्ती वाडटली. इसाया 49:13 ऐका. इसाया 49:13. मोळबा संतोषान बोब मार पृथ्वे उल्हासीत पर्वतानो आनंदान गायन करा. कित्याक सर्वेस्पोर आपले परचेक बुजवण दिता आणि आपल्या कष्टतेल्या लोकांची दया करता. ऐकले कष्टतेल्या लोकांची समी दया करता. तर कष्टांत साई बोबाट मार. संतोषाची बोबाट मारा सोमेश दनंगानो अर्गांदिया दिनवासुया देवाक सरलोकानो. संतोषान बोब मार पृथ्वीये सौम्याची कर सेवा ताचे समोर ये उल्हासान गीत गावन मानाक ताची सेवा करूंक उल्हासान ये. हांगा पाद्रांव सांगतना थोड्यांक तें दुखता जावंक पुरो न्ही की आमी सोम्याची सेवा करतना पळया न्ही उल्हासान येया. कांतार पळया कशें आसा तें सगळें करून आतां वेळ मुकदलो. 2-3 कांतार म्हणटाना 1 वर्स चलता वय मू. देखून इल्ले इल्ले आमकां दिवचें. कित्याक ते आमकां मारन वता मोगाच्या भावा भयणो. संतोष हाडटा उल्हास हाडटा. कित्याक इसाया 56 इसायाचो बूक 50 आनी 6 वळू 4 आनी 5 जर एक हिजडो लेगून सोम्या मुखार वळखतल्यार ताकाय बरेपण आसा. पळया कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा जे हिजडे म्हजे साबत सांबाळटात म्हाका मानवता ते करतात आनी म्हजो करार तिरासणेन पाळटात. त्या हिजड्यांक हांव म्हज्या घरांत आनी म्हज्या वणटी भितर एक स्मारक उबो करतलो आनी तांकां पुता आनी दुआंपरा चड मोलादीक नांव दितलो. मोलादीक तो नांव दिता ताका वळखता तुवें भिवची मागीर करतना मोलादीक नांव. कित्याक जाणवाय 16 वळ 12 सगळें बरें करूंक शकता कोण? ऐका जाणवाय विजडम चॅप्टर 16-12. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना. बगार सगळे बरें करता त्या तुज्या शब्दान वय मू. देवाचो शब्द सकाळी आमी आयकला वय मू. तर वो शब्द आमकां बरें करता. ताचे उतार धाडून तो आमकां बरें करता. पळया न्ही की आतां ताच्या उतराक आमी लक्ष दितना उतराक गमान दितना तुजी कुडी बरो जाता. तुजें सगळें मेळेपणी तो बरें करता. तो धुवन नित करता. म्हणून आयकला न्ही की सोडागारान धुल्ल्या बरी वय मू. सोडागार घालचो काल्याक नितळ म्हळ्यार मेळ्ळें जाल्लें साबान नितळ जाता. सोडागार घालचो कित्याक म्हळ्यार सट्ट कठीण मेळ्ळें जाल्लें आहा पळय तें ग्रीस घी आनी ऑयल लागलें काळ्या बराक डामार लागलें वस्त ताका सोडागार घालचें. देखून आमचें हें मोन आनी कितें चड मेळ्ळें जाल्यार तें सोडागार म्हळ्यार कसो हांगा सोडागार खंयचें देवाचें उतर एकदम तीक्ष्ण वय मू. आमकां दुखता वय एके फावटी दोळ्यान दोळ दूख येतात. आमकां मांडो वयर करूंकूच जायना. एके फावटी नाका या चली आमी बगता वय मू. तसली परिस्थिती येता जाल्यार तुवें आलोंक आसाय पूण तेंत तुका हे दीस बरें करता. हांव तुमकां केदाळे म्हज्या मागण्या सदांय पाद्र जेरीचो हांव उगडास करता मागण्यान सकाळी आनी सांजेर नांव काण सांगता. कित्याक म्हळ्यार ह्या पाद्रावाक म्हळ्यार म्हाका जिवीत दिल्लें ह्या पाद्रावाक म्हाका त्रस्त मेळिल्लें आनी कोणेंय न्ही. वाऱ्यार मेळटाय आमकां जिवीत वाऱ्यार मेळटाय. वाऱ्यार मेळोना. एका काळार मेळिल्लें त्या काळार सोंड धांवल्लो आनी दूर सरलो मस्त दूर सरला कांय उणें दूर सवना. पूण म्हाका सांगून म्हज्या कडेन पळय फुगारिल्ले एकले नात. म्हज्या कडेन पाद्राबाक फुगारिल्ले म्हज्या सांगात आशिल्ले खोडयालचे ह्या आसपासचे जायते आशिल्ले मास्कत काल सांगलां ते आमच्या हांगा बिजरांचे हॉस्पेटचे बंटवळचे अशे ग्रूप आसता न्ही की हे म्हाका उडास पुराय आयला काल बरो उडास आयला. पूण म्हाका पाद्राबाक फुगारल्यांक कोण निनात. पूण दूर सरलो हांगा उरला. देवाक जाय तसलोच पाताक वळखून जिणी बदलतलो जाय मोगाच्या भावा भयणो. देखून देवाचें उतर आमकां अशें नितळ करता की इतलें नितळ करता परत झेफानिया आवाजवर 2:7 झेफानिया आवाजवर 2:7 ऐकूया. दर्या वेळेसो हो प्रदेश जुदाच्या घराण्याच्या उरलेल्या लोकांचे अधीन जातलो. थंय
ती आपल्या हिंडाक सरवाक व्हरतली हा. आणि रातच्या वेळार आश्केलोनाच्या घरांनी विशेव घेतली, कित्याक सर्वेस्पोर तांचो देव तांचो उगडास करतलो आणि तांकां परतून सूख दितलो. परतून तुका सर्वस्पर सूख दितलो. मगाच्या भावा बिणो कितेंय तुमच्या जिवितांत घडलां जाल्यार, कितेंय तुमचे थंय काय वायट मेळ्ळें आनी की उरलां जाल्यार हें सगळें सोडा, सांडा. सोम्या जेजूचेर विश्वास दवरा, तूंय बचाव जातलोय, तुजें कुटुंब बचाव जावय मू. ऍक्ट 16:31 आतां वाचचें नाका. ऍक्ट 16:31 वेळ जालो देखून म्हणटा सोम्या जेजूचेर विश्वास दवरा. हो विश्वास तूं विश्वास त्या जेजूचेर दवरता संपूर्ण तरान कांयच बिडें दिनाका. खंयची परिस्थिती होती हाला नाका, घट्ट राव आनी निट्ट राव. जेजू तुका हे दीस ताच्या सांगाता भद्र दवरतलो. यांचो बाग आम्हा सर्वांक देव पावोग मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.